नमस्कार युकार, तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7. सध्या आसा आमी पाट्यार आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या फाटल्यान हांगासर जावन पळयत जाल्यार हांगा वुडन वॉकवे केल्लेले आहा केल्ले. ते खूब टायम जालो तो असो मोडून पडलेलो. हे सगळे वुडन स्ट्रक्चर असले जे ताका उजो लागलेलो आसा. आणि केन्ना लागलो? तुम्ही इन्फॉर्म केल्ले? कोण हांगा येता ते भुरगे येता ते सिगरेटी कोण नासले? अचानक पेटलो? सडनली हो गया. सध्या आसा आमी पाट्यार हांगासर पणजे. आणि हे जे बोर्ड वे वॉकवे केल्लो तो आमी पळयता तेजेर हे खूब टायम जाल्ले बंद आशिल्ले. गिर जायगा. सो हे सडनली हांगा उजो लागलो म्हणून इन्फॉर्म केलें आनी आमचे फायर ब्रिगेड हांगासर पावलेले आसा आनी हे करता पालयता आतां. हे सगळे स्ट्रक्चर आसा ते वुडन असले. खूब तेंप जालो हे बंद आशिल्ले कारण हांगा सगळे मॉडर्न पडलेले. आणि हे बांदलेले फक्त मॅनग्रोव्ज पळोवपा खातीर. आमी तुमकां दाखयता परत मॅनग्रोव्जाचेर कितें इफेक्ट जाला तो पळयात. वयर सगळो उजो लागल्या कारणान हय सगळे पानां बिनां करपलेली आहा. ते फायर फोर्सवाले भरपूर ट्राय करता पालोवपाक, बट हो लाकडांक बरोच भितरल्यान उजो लागलेलो आसा. तो कोण रे थंय आहा तो खंय गेला? सोमतो वयर कित्याक गेलो तो? साहेब तेजेर इल्लें मारा. रातचं भितर आतां कळपाचें नासलें न्हू जेन्ना आमी हांगा विचारले कसो उजो लागलो तेन्ना ते म्हणटात की हांगासर अचानक उजो लागलो तेन्ना इन्फॉर्म केलें फायर ब्रिगेड. बट आमी परत एकदां तुमकां सांगता की हांगासर रातचे वा दिसाचे हांगा भुरगीं थोडी येतात आनी बसतात आनी हांगा सिगरेटी मारतात. तो एक कारण आसूं शकता हांगा उजो लागपाचो. कारण आमी खूब पाटी तुमकां आमचे इन गोवा 24/7 रिपोर्टिंग करतना सांगलेलें आसा तुमकां प्रत्येक वेळा. कोट्यांनी खर्च करून हो वॉकवे बांदलेलो आनी आमी पळयता आतां तो खंय ना खंय कितले वर्सां जालीं बंद आशिल्लो आनी आतां पळयत जाल्यार ताका खंय ना खंय उजो लागलेलो आसा. आनी हांगासर उजो लागपाचें कारण म्हणजे हांगा भुरगीं येता, हांगा थोडी भुरगीं येतात आनी बसतात हांगा सिगरेटी ओडटात आनी हो ते कारण आसूं शकता हांगासर. सो हे फक्त कोट्यांनी खर्च केलेलो हे जळून खाक जालेले आसा. ते पळोवंक शकता इन गोवा 24/7 अशें तुमी लायव्ह. ते फक्त एकाच न्हू, फक्त मॅनग्रोव्ज पळोवंक शकता. हे मॅनग्रोव पळोवपा खातीर बांदलेले, बट हे मॅनग्रोव्ज तुम्ही पळोवंक शकता खरे करपण काबार जाल्ले आसा वयर.
हे पे काळी जाल्या पानां सगळीं. सो आतां खंय ना खंय आमचे अग्निशामक दल पणजेचे ह्यांनी कंट्रोल केलेलो आसा सगळो. आनी आतां तरी उजो पोंच्यान पेट्टा आनी धुंवर येता. हे सायडीक पळया तरी तुमकां दिश्टी पडटलें. झालं नाही सर. लाईटीची वायरी तुम्ही पाहू शकता. बोर्ड वॉकवे हो पणजेन बांदलेलो तो मॅनग्रोव्स पळोवपा खातीर. तो आतां खूब वर्सां तो बंद आशिल्लो आनी कोण येयना आशिल्ले. बट हांगासर आतां सद्या हांगासर उजो लागलेलो आसा आनी ते सगळे लाकडांक उजो लागल्या कारणान ते पोंदांतल्यान उजो लागल्या कारणान सो आमचे गोवा फायर फोर्साक खूब डिफिकल्टी जाता ते पालोवपाक. आनी तशें आमी पळयत जाल्यार हो उजो इतलो लागलो की बरोच व्हडलो लागलो आनी सकयल तेचे हितून वायरी आहा थ्रू वायरी तो फुडें गेला आसतलो. हे सगळे लाकडाचे असल्या कारणान हो उजो लागलो. खरे हांगा पेट्टा.